दिसपट्टी उतारा कोप्यांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान येवकार. आप्रिलाची 11 तारीख 2024 काळाचो शेवट. म्हादे वावेस्पो 24 आनीक वोड 10 तेन्ना सोबार जाणांचो भावार्थ घालतलो. मनशां एकामेकाक लावन दितोली आनी एकामेकाक जोडटली. आमी काळाच्या शेवटाच्या दिसांनी पावल्ली आसा. आमी पळयत जाल्यार वयता थंयसर नश्टेपण वायट वाडत आसा आनी भावार्था पासून ती आयज आल्ल्यान. आनीक देवाची उतर म्हणटा कितें, आनीक ह्या शेवटाच्या दिसांनी लोक एकामेकाक लावन दितोली आनी एकामेकाक झोळटली. आनीक हें कारण कितें कांय इतलें जळपाक, तांकां भितरल्यान जळून आसा, दुसऱ्यांक ती आपल्याचो दुस्मान सजमतात, आनीक कितें नाका जाल्लें उलयतात, तेजें कारण एक जावन आसा, तांचे भितर मोग उणो जाला. आनीक शेवटाच्या दिसांनी मोग उणो जातलो आनी लोक एकामेकाक जळटले आनी तांचो पळय पयलो मोग आसलो पळय तो सांडटलो. पूण जरी तो तुज्या भितर जे खालजान देवीक मोग आसा जाल्यार तूं लोक कितलोय वायट पळय जाल्यार तूं तें दामतलो. पयले पेद्रू आवेस्वर 4 आनी वोड 8 आनीक मुंडेचें पुस्तक आवेस्वर 10 आनीक वोड 12. पळय जेन्ना मनशान पळय तर एक पातक केलें जाल्यार तो पातकाक सांपडलो जाल्यार आमी कितें करूंक जाय? आमी आमचे दोळे बंद करूंक जाय. ओ ताजे विशीं सगळ्यांक खबर पावूंक जाय. ना ना, तें करचें बदलेक आमचो भितर देवीक मोग आसा जाल्यार आमी ताका खुशीन व्हरोन ताका बरे भाशेन ताका सजमायतलें. ताजी चूक ताका वळखोंक जाता त्या भाशेन. आमी आज जोडून ताचे पासत मागणें करूंक जाय आनीक दुखांनी मागणें करून ताजो आत्मो सर्वेस्परा लागीं पोत्तून येवचो म्हणून आनी ताणें आपल्याची चूक मानून घेवन आनीक तो पोत्तून येवचो म्हणून. पूण तरी आसतना जरी तर तो आयकना जाल्यार ताका तुवें सोडून दिवंक जावो. आनीक तो तुजे तर तें आयकना जाल्यार ताचे विशीं आमी वायट उलोवचें न्हय आनी अशें केन्ना चिंतचें न्हय की ताका आमी भायर घालया आतां आनी पयस करया म्हणून आनी ताका लजेक घालया. ना, आमी ताका पळय पोत्तून देवाशी तो येवचो जावचो आनीक ताचें निसणटोन जावचें न्हू म्हणून अशें आमी आवडूंक जाव. दुसरे ते मुतकारांक बरयले चीट आवेस्वर 2:24, जाकोबाचें पुस्तक आवेस्वर 5:19-20. वेस्पराक तें पसंद ना जेन्ना पळय आं जरी तर तूं ताचें पळय जें पातोक पळय तूं सगळ्याक कळीत कोत्ताय पळय तें आनीक अशें कोण मनीस कोत्ता जाल्यार तो देवाच्या फर्मणांतल्यान चुकचो ना. आपोसोल पॉल थिंगा शिटकावणी दिता रोमकारांक बरयले चीट आवेस्वर 2:1. तर हांव विचारतां, मनशां दुसऱ्यांचे तूं नितीचें फोर्मोन मारताय. कोणूय जावं तो कोणूय जावं कोणूय जाची तूं अशें करूंक तुका होकूच ना. कारण दुसरीं मनशां कोत्ता तींच कोतुबां तूंय कोत्ताय. म्हणटोच तें दुसऱ्यांची तूं जोडटी कोत्ताय तेन्ना तूं तुजेरूच तुज्या गुन्यांवाची खास्तीचें फोर्मोन मारताय. पळयात नवाच्या जिवितान एक घडणी घडता. नोवा बरोच सोरोप येता आनीक तो सारको विंगलो थिंगासोर तो निदोन आसता आपल्याचे त्या खुमटीन. आनीक शेम आनी जाफेत दोग जाणटाचे पूत बापाचे ते विंगले पळोवन पळय तांकां गोमना फुडें ते तोंड पाठ करून बापाचे विंगले पळोवन धांपतात. पूण जेन्ना हेम तो दुसरो कानान पळय तो जेन्ना आपल्याचे बापाचे विंगलेपण पळयता पळय तेन्ना तो ते दुसऱ्या दोगी भावांक वचून ते सांगता आनी नोवाक हें दूख जाता पळय हेमान अशें कितें केलें काय म्हणून आनी ताजेर तो शिराप घालता. त्या पासत हेम ताजो पळय जो भाव जो पूत आसलो पळय ताजे शिरापान तो जियेलो. पळय तूं हेम ताजो पूत आसलो पळय तरी आसतना नोवान ताजेर शिराप दिलो घातलो. आनीक तूं पसून देवाचो भुरगो जायत पूण तुज्या काळजान तूं दुसऱ्यांक तशें फोर्मण आनी क्रिटीक नेगेटीव क्रिटीक मारी नाकाय. देवाच्या भुरग्यांनो, देवाची कृपा आमकां आसा आनी त्या पासत आयज आमी उबी आसा आनी आमचो भस्म जावंक ना आनी ताचे कृपे पासतूच
आम्ही आयज ह्या संवसारांत जियेता, जरी तर तूं त्या कुरपेंत जियोंक सोदता जाल्यार तुवें त्या देवाक खालती रावंक जाय आनी मनशा मुखारूय खालती जिवीत जियोंक जाय. नियाळ कोर मात्यो अवेसपोर 7:3. तुज्या पेल्याच्या दोळ्यांत आसा तें कूस तूं कित्याक पळयताय आनी तुज्या दोळ्यांत आसा ती पाटी तुका दिश्टी पडना. आमेन. नियाळ सकाळचें वाचप 1 सामुएल अवेसपोर 17:18 आनी सांजचें वाचप लुकाच्या सुवर्तमान अवेसपोर 1:28. सोरेस्पराचो आशिर्वाद सदांकाळ तुमचेर आसूं.